पॉलिटिशियन्स आनी हे लँडलॉर्ड तांचे भितर एक नॅक्सस दिश्टी पडटा. दुसरें कितें, आख्ख्या गोंयांत तूं चोवपाक गेलो जाल्यार ज्यो कोमुलदाद लँड आहा, कॉमन लँड आहा, हे गव्हर्मेंट हेजेर कॅप्चर करपाक ट्राय करता. सो हेका रिजन कितें तें सगळ्यांक खबर आहा. सांकवाळ कितें जालें, वेर्ना कितें जालें, सगळ्यांक खबर आहा. सो आयज आमी हें पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलें कित्याक आयज कोमुलदादी मेंबरां तेंगे डिसिजन घेवपाक आयज मिटींग दवरला. तेका लागून आमी जस्ट पिसफूल प्रोटेस्ट केला तांकां दाखोवपाक आमगे रेजिस्टन्स. आनी हांव मागतां तेमकांय कळोन येवचें की हो आमचो गांव तितलो तेंचोय गांव आनी तो कसो तो गांव सांबाळचो हें तांकां दिसपाक जाय. नाव कितें तुगेलें? डेनिस फर्नांडीस. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. पॉइंट आहे तुमचं? ना एक हांवें ऑलरेडी लेटर दिल्ली आहा, तुमी तें वाचून डिटेलान समजूंक शकता. विशय खूब व्हडलो आसा, हांव थोडक्यान एक सांगपाक पळयतां. मेन हातूंत हांव फिल्म सिटी हातूंत कांयच वचना. फर्स्ट ऑफ ऑल हे लिगली जे कम्युनिदाद कायद्यान आसा पळय ते क्लियरली थोडे क्लॉज आसात. ते नंबर तुमी चॅक करूंक शकतात, 324 ते 330. सो ह्या आर्टिकला प्रमाणे हे टोटली इलिगल. सो तातूंत क्लियरली बरयया. तुमी जर अशें तो अभ्यास करपाक गेले कम्युनिदाद हातूंत 650 आर्टिकल्स आसात. आमची इंडियेचे कॉन्स्टिट्यूशन आतां 450 कितले आसा. सो इतली ते डिटेलान आसा, सगळें थंय बरयया आसा. आतां एक पॉयंट स्टार्टिंगेक पासून ते कशें एप्लिकेशन येवपाक जाय. तुमकां समज एक कोण इंडिव्हिज्युअल आसा, कोणा जाय ते प्रोसिजर दिल्लो आसा क्लियरली. सो तो कम्युनिदादान तो प्रोसिजर फॉलो केलना, कांयच कोणा ऑब्जेक्शन घेवना. ते एक फास्ट अशें एक जावपाक जाय कशें कोणाक कांय पडिल्लें ना तशें त्या एक मिशन मोडाक कशें ते वचून करतात. कांयच रूल फॉलो करना, कितें करना. सो हांवें पयली मिटिंगेक हें क्लियरली सगळें सांगिल्लें. ताणें ते मिनिट्सांक घेवना. सो तें सुद्दां हांवें डिटेलान बरयलां. कांयच तांची ऑब्जेक्शन आयकून घेवपाक सुद्दां येना. मिटिंगेक कुसकूट आमी म्हणटा तशें पॉझिटिव्ह कितें नेगेटिव्ह कितें ते कांयच डिस्कस जावना. फक्त ते एक एनक्रोचमेंट जातलें म्हणून सांगलां आनी ताका अपोज करपाक तुमी हो एकच मार्ग म्हणून जाल्यार ते सगळे लोक खावन वचले म्हणून. हो एकच पॉयंट परत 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 असो रिपीट चल्ला आनी कांय ना. आनी कितें पयशे मेळटा ते आमी घेवपाचे. सो सगळे पयशे एक असो एक इम्पॉर्टंट इशू जाल्ला. सो हांवें सांगलें तशें एप्लिकेशन जावना, प्रोसिजर आसा तो कांयच हें जावना. कम्युनिदाद तातूंत कितें यूज आहा तो क्लियरली बरया. घर बांदपाक दिवपाक जाता, शेत रावपाक दिवपाक जाता, झाड रोवपाक दिवपाक जाता. ताजे अंडर ते खंयच बसना. कितली सिलींग आहा ताजे अंडर बसना. प्लस कोणाक दिवपाक जाल्यार ताची पयली नो ऑब्जेक्शन घेवपाक जाता. हांव जर कितें बांदता सायडीक कोणा प्रॉब्लम, कोणा शेड आसता, हांगा फॉरेस्टाची घेवना, देवळाची घेवना. जो एक्सेस म्हणटात तो सगळो देवळा हातूंतल्यान जावपाक आहा. ह्या लँडाक रस्तो खंयच ना. तो रस्तो ते देवूळ आतां एक्चुली ती कम्युनिदाद नांवाचेर आहा पूण ते देवूळ मॅनेज करता ते जागा. सो ते ऑब्जेक्शन कांयच जावना. तो हें सगळें हांवें डिटेलान बरयलां. हाजे बरोबरच कित्याक यूज करपाक जायना तें सुद्दां बरया. इतले हांवें 650 आर्टिकल हांव तुमकां सगळें वाचूंक दाखयना. कितें एप्लिकेबल आहा तें क्लियरली सांगता. सो ते 325 हातूंत कित्याक नाका तें बी क्लियरली बरया सगळें. ते तुमी जाल्यार लेटरां वाचूंक शकतात. नेक्स्ट पॉयंट हांवें म्हळां. सो हे सगळे रुल्स हांवें मधून फिल्म सिटी हांवें कांयच म्हणना. फिल्म सिटी हो एक स्कॅम, तो एक सेपरेट इशू. विशय आसता फक्त जमनीची संदर्भात. हय. सो ती दिवपाची काय ना. हांव म्हणटा क्लियरली आमकां अधिकार ना. तुवें ताजे पयलीं कितें सांगलें की एनक्रोचमेंट जावं नजो म्हणून ते हो हाका ते पॉझिटिव्ह वचूंक शकता. पूण एनक्रोचमेंट जाता हें तूं मान्य करता काय? एनक्रोचमेंट जाता ताका गव्हर्मेंटा सपोर्ट आसा. ते वोट बँक पॉलिटिक्स ते सगळ्यांक खबर आसा. तो सेपरेट इशू, तो आमी डिस्कस करपाक जाय. हांवें ते कोणा ना म्हणना. एनक्रोचमेंट आसा हो व्हडलो इशू. आमी ते सेव्ह करपाक नालायक जाल्यार ते सगळे डिस्कस केल्ले आसा. पूण तो सेपरेटली इशू डिस्कस करपाक. ताजे आनी हाजे कांय लिंक कांयच ना. फाल्यां आमी मरतले म्हणून आज वचून कांय आमी जीव दिनात. सो फुडले आसा इलिगल मिटींग. हो रुल्साचो पॉयंट जालो, पॉयंट नंबर 1. म्हणजे 6 पॉयंट आहा टोटल. फुडली इलिगल मिटींग. सो ती मिटींग इलिगल कित्याक ते डिटेल हांवें सगळें बरया. फुडली आसा ग्रामसभा. आतां तुमकां कोणी तरी सांगी आसतलें ग्रामसभा आमकां लागना म्हणून. ग्रामसभा तुमकां खबर आहा ग्रामसभा जे कितें ग्रामसभा डिसायड करता ते ग्रामसभाच अपोज करपाक येता. ते कोणी अशी येवन आतां कोणी जर म्हणटा आपल्या ग्रामसभा लागना हें करना म्हाका खबर ना कितें तें. आनी कम्युनिदादाचो सेंट्रल पॉयंटच आसा इट इज फॉर कम्युनिटी. सो ते कम्युनिटी खातीर ना जाल्यार तुमी पळया हाजे फुडें ते कशें वचपाचें तें. म्हळ्यार लोकांनी जागृत जावन हाजे मातशें कितें तरी करपाचें आहा. जर कम्युनिदादूच म्हणटा आपली कम्युनिटी खातीर न्ही सो ताका आनी फुडें आनी कितें हें उरलें. मागीर ते लिगली एक 4-5 पॉयंट पयल्या. ती एक्सेस ना ताणें ती देवळा एक्सेस आहा म्हणा.
हे पयल्या दिसता एक अशें एक व्हडली षडयंत्र कशें. आतां ते षडयंत्राक सगळेच जाण सामील म्हणून हांव सामील जावपा जाय म्हणना न्ही. सो हांवें क्लियरली सांगलां हांव पार्ट ना म्हणटा तो. आनी म्हजे बरोबर थोडे आनी खंय सांगलां हे रुल्सा बसना आनी आमी ते परत ताणी ते सगळे रुल्सां बसयले जाल्यार तुजो सपोर्ट आसता ताका. रुल्सा ते बसत ना न्ही. कशें बसतले आज ना न्ही. तूं फाल्यां जर रूल करता फाल्यां जर तूं रूल करता हांवें काडून तुगे गाडी विकपा जाता म्हणून ते रूल फाल्यां करता जाल्यार हांव विकतलो न्ही गाडी. आज ना न्ही तो रूल. तो आत्मा आसा आमी एक सोल म्हणटा न्ही सोल ऑफ एनिथींग. रुल्सा वचनासतना हो कम्युनिटाच्या जो आत्मा आसा ताजी टोटली अगेन्स्ट वता. सो ते कशाच प्रकारे खपोवन घेवपाचें ना की डिस्कस करपाक वचपाचें ना. सो म्हणजे क्लियर हांवें लेटरान बरयलां हे जे रेजोल्युशन आहा ते स्क्रॅप जावपा जाय. आनी कितें ताणी खूब डिस्कस करपा पयलें म्हाका समजुपा पयलें हांवें क्लियरली सांगलें हे कशेंच मान जावपाचें ना. हें स्क्रॅप जावपा जाय. लोकांक कितें तें सगळें खबर आहा. आतां अशें पयलींचे भशेन ना की कोणाक कांय खबर ना. आतां सोशल मिडिया हाजेर लोकांक कोणाक समजुपा ताका सगळें समजुया. कोण जो आपल्याचे प्रेशर घेवपा जाय तो आपल्याचे प्रेशर घेतलो. सादी सोंपी भाशेन सांगपाक जाल्यार जे डिसिजन घेतले आसा ते कायद्या बसनासन डिसिजन घेतला. टोटल इलिगल फूल प्रोसेस इलिगल आनी गव्हर्मेंटान जे हे दिलां आपल्याक कितें इन प्रिन्सिपल अप्रुवल दिलां अशी तें बी टोटली इलिगल. बिकॉज हांगाच जर आमी ते इलिगली घेता फुडें ते सगळेंच इलिगल न्ही. आतां हांव जर अप्रुवल येता तांची गाडी काडून वीक म्हणून आनी तो म्हणटा आपल्या प्रॉब्लम ना म्हणून थर्ड पार्टी रॉंग खंय तो ताका काय खबरच ना न्ही. हो तो आपली आपली पळय आसतले आमी आपली पळोवपाक न्ही. नांव कितें? म्हजें नांव ओम प्रभगांवकर आर्किटेक्ट जावन हांव. रूल बील मातशें खबर आहा म्हाका अशें. कारण आमी आतां हो ठराव घेवन ESGक दितले आनी मागीर जे तांकां कितें जे हें लागता पंचायत मागीर कन्स्ट्रक्शन आयलें जाल्यार कन्स्ट्रक्शन लायसन ते सगळे पंचायती मार्फत जातले आनी ताजे खातीर ते पंचायतीक अप्रोच करता. लास्ट टायम IITचो जर विशय आयिल्लो तेन्ना ग्रामसभा घेतिल्ली आनी ग्रामसभेक मोठ्या प्रमाणांत लोक जमून ताका विरोध जाल्लो. असो ग्रामसभा बी परती जे फेस्टिवल दिसता न्ही. परत तो जो पळय विरोध जालो न्ही ताकाय आमी ऑब्जेक्शन आमची ती केस डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन चल्ल्या. कितें आसा आतां उठसूट हें जाला की ग्रामसभा विरोध करता पूण आतां आमचे जमनीक जर दुसरो येवन सांगता तुमी हें करूं शकनात तें करूं शकनात जाल्यार तें कशें जातलें. फाल्यां आज कुमुंदादीचे करतात फाल्यां देवळांचे जमनीक करतले फाल्यां प्रायवेट पार्टीचे जमनीक करतले. हें खंय तरी थांबपाक जाय. हाजे खातीर आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा. तुमच्यान एक ESCची अधिवेशन निर्माण उलोवन जाल्यार पयलें म्हळ्यार जेन्ना पळय पेपरार एड आयली ताजे उपरांत आमी एक आमची जनरल बॉडी मिटींग घेतली आनी आमी एप्लाय केलें. ताजे उपरांत 2 म्हयन्यांनी तांचें आमकां लेटर आयलें की तुमची जमीन आमकां पसंत आसा आनी आमकां 250 एकर जमीन 99 वर्सां लिजाक जाय. त्या प्रमाणे आमी 4 तारखेक गॅझेटान ही नोटीस पब्लीश केली आनी ती 18 जानेवारीक पब्लीश जाली आनी आज आमी ती मिटींग घेतली. सॅम नायक उर्फ आमचो सगळ्यांचो समीर. सांगपाची एक मुख्य गजाल म्हणल्यार ज्या पद्दतीन गांवचे हांगा जे ओपोज आसा हो आमच्या सभापतीन पळोवपा जाय. ताका जर दिसता की हांगा ओपोज कोणाचो ना 1-2 जाण 4 जाण ओपोज करतात जाल्यार हो लोकांचो क्रावड पळोवपाचो आनी ताणें डिसिजन घेवपाचें. कारण तो लोकांचो प्रतिनिधी तो तेजे घराचो ताजे हेजो न्ही. आनी हो गांव हो 4 जाण वा 150 लोकांचो न्ही. हो जवळ जवळ 1000-1500 लोकांचो गांव आसा. हो तांचो रायट तांकां दवरपाक जाय. जो वेळ पर्यंत गव्हर्मेंट लोकां बद्दल चिंतना तो वेळ पर्यंत कोणाचेंच बरें तें करूं शकपाना. हे 101%. हे हांव सरळ गव्हर्मेंटाक सांगता. तुमकां आमी निवडून दिला आनी तुमची जबाबदारी आसा की तुमी आमकां सुरक्षीत दवरपाचें. हांगा 200 म्हणल्यार लोक ह्या पंचायती भितर बेकार आसची ना पूण हांगा जे 6000 वा 20,000 जो पळय हांगा पळय जॉबाची पळय जे तयार जातले ते तुमी हाण जे भायल्यान भरतले. तुमची डायरेक्टली सांगपाची तुमी हांगा एक न्यू कॉन्स्टिट्युएन्सी तयार करपाक सोदता. वोट बँक वाडोवपाक हांगा तुमची वोट बँक वाडोवपाची आसा. हांगा तुमकां जमनीचे स्कॅम करपाचे आसा. कारण जर आतां शुटींग करतलो जाल्यार एक 200 स्क्वेअर मिटराच्या स्टुडियो भितर खंयचोय हे घेवपा जाता शॉट घेवपा जाता ऑल ओवर दी वर्ल्ड. ताका लागून तुगेली 250 हेक्टर तुका हे जमनीची गरज पडना. ही 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीची गरज पडना. ही गांवच्या लोकांची जमीन गांवच्या लोकांक वापरपाची. आमच्या पुर्वजांनी
तुमच्या जाणटेल्यांनी आमच्या जाणटेल्यांनी ही आमच्या खातीर आनी आमी आमच्या फुडल्या खातीर सांबाळ दवरपा लागून ही गरज आसा. आनी जर जाल्यार ह्या गव्हर्मेंटाक आनी ह्या सिस्टमीक आमकां गरज ना. सांगता तुमी आमकां आमच्या ओपोजाच्या आमकां ओपोज करनाकात आनी आमी जें कितें करतात ताका आमकां सरळ संबंदीत आमची पेटूल आसा, आमची जमीन आमकां राखून दवरात. गोंय काबार जाल्लें आसा, जितलें आहा तितलें आमकां सांबाळपा जाय आनी सांबाळपाची आमची जबाबदारी आहा ती सांबाळटले आनी सांबाळी शिवाय रावची ना. गव्हर्मेंटान हांगा IIT हाडपा लागून खूब प्रयत्न केल्लो. त्या वेळार आमच्या गांवच्या लोकांनी आयज त्या टायमार हो पठार जावं आमच्यो वाठार सावळ्यान दवरिल्ल्यान आयज लोक सुशेगाद आहात. नाल्यार तुमी पळयलां भायले आतां सालसेट जावं त्या वटेन नॉर्थाक दिसान दीस रेप जाल्लो आसता, मर्डर जाल्लो आसता. सो ह्यो घडणुको गेले 10 वर्सां आमच्या लोलयाक तरी घडल्यो ना. आज तर समज त्या टायमार तर आमी फुडें सरले नाशिल्ले आनी हें समज तर जाल्लें IIT तर तुमकां आयज म्हळ्यार अशें हांगा रावपाक सुद्दां मेळनाशिल्लें. तर इतलें दादागिरी चलता आशिल्ली. सो तुमकां सगल्यांक हांगा येयले म्हूण देव बरो करूं म्हणटा हांव. कित्याक आमी आमचो वाठार असोच सांबाळया, एकजुटीन रावया आनी गव्हर्मेंटाची ही सगळी ह्या कारस्थानां आहा ती भायर उडोवया. नांव कितें सर तुमगेलें? मागीर नांव प्रशांत पागी. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक भगवती पठार हांगा फिल्म सिटी येवपाक सोदता आनी ताका लागून कुमुलदादीन तांकां लेटर केल्लें की आमचे कडेन कितलीशीं लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा म्हूण. आनी त्या नंतर तांकां वयल्यान ग्रीन सिग्नल आयलां की तुमची 10 लाख स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ती आमकां फिल्म सिटीक लागून जाय म्हूण. कुमुलदादीच्या एक्ट आसा तो सांगता की 324 आनी 325 की कुमुलदादीची जी जमीन आसा ती मॅक्झिमम 2 लाखांच्या वयर कोणाक दिवपाक जायना आनी ती बी कोण शेत रोयता, कोण कामत करता, ना जाल्यार कोण ल्हान घरबीर बांदता जाल्यार ते ताका दिवपाक शकतात. पूण आयज कुमुलदादीच्या एका मेंबरान सांगलें की कुमुलदाद जी जमीन आसा ती आमची जमीन, आमची मालकीची जमीन आनी ती कोणाक दिवची ती आमी ठरयतले, दुसरी ठरोवपाक कोण काय म्हूण. खरें म्हणटा जाल्यार कुमुलदादीचे जे मेंबर आसात ते केअरटेकर. ही जी कुमुलदादीची जमीन आसा ती सगळी गांवच्या लोकांची आनी तांकां केअरटेकर म्हूण दवरिल्ले आसात. पूण तांचो खंय तरी गैरसमज जाला की ही जमीन सगळी आसा कुमुलदाद ती आमची म्हूण. आनी ताका लागून ते मेळटा ताका कोण IIT येता, NIT येता, फिल्म सिटी येता तांकां लेटर करतात की आमचे कडेन जमीन खूब आसा ती येयात आनी तुमी घेयात आनी आमकां कितें तरी दियात अशें तांचें सदांच म्हणणें आसा. आनी ताका लागून जे गांवचे लोक आसात ते गांवच्या लोकांक विचारूंक सोदनात, ग्रामसभेक घालूंक सोदनात. ग्रामसभा ही सुप्रिमो पूण ते मानपाक तयार ना. आयज जेन्ना तांची केशव देवालय हांगा मिटींग जाली तेन्ना कुमुलदादीचे मेंबर जे आसात ते 124 आसात. 54 लोकांनी हजेरी लायिल्ली, 50 लोकांनी फिल्म सिटी जाय म्हणली जाल्यार 4 लोकांनी ताजेर पावरफूल ऑब्जेक्शन दवरलां. त्याच बरोबर गांवच्या लोकांनी आयज मुखार मोर्चा काडलो की भगवती पठाराचेर आमकां कसलेच प्रोजेक्ट नाकात, ती जी जमीन आसा ती तशीच उरची अशें लोकांनी आयज मुखार मोर्चा काडलो. आनी केशव देवालय ते ग्रामपंचायत म्हळ्यार तांणी व्हेला. त्याच बरोबर काही गांवकाऱ्यांनी सांगलां की वेळ पडलो जाल्यार आमी कोर्टान सुद्दां वतले. तशेंच एक कुमुलदादीच्या मेंबर ओम प्रभुगांवकर हाणें कायदेशीर तांकां वर लेटर घालां आनी ताणें सांगलां की हो आपलो लढो चालूच आसतलो. पूण कुमुलदादीचे मॅक्झिमम मेंबर जे आसात ते चड अशे हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट हाका खोटी म्हायती दिता. जरी सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टान खंयची ऑर्डर काडली आनी जर हांचे कडेन पावली जाल्यार ते तांकां फसोवंक सोदतात जाल्यार आमकां सुद्दां फसोवपाक शकतात अशें आतां लोक भितरल्यान उलोवपाक लागल्यात. त्याच बरोबर भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हो लढो भरपूर तीव्र जातलो, मोठी लढाई जातली काय कितें आनी वेळ प्रसंग पडल्यार गांवचे लोकूय बी कोर्टान वचपाक सोदतात अशें आतां भितरल्यान आयकुपाक आयलां. इन गोवा खातीर रुशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.